विषय म्हणल्या 24 आणि 25 तारखेक अशी आम्ही जवळजवळ 50 ते 55 ऍप्लिकेशन दिली. वॉटर उदका बिलां जी वाढोवन येयली ते मातशें आमकां ते रेक्टिफाय करून दिवची म्हणून. म्हणल्यार अजून तेजेर कांयच एक्शन घेतलेलें ना. आनी परत 6 तारखेची जी लास्ट डेट आसा, 4 तारीख जाले तरी कोणूच कांयच रिप्लाय दिलो ना, तेजें कांयच हें करूं ना. ते 6 तारखेक आमी खंयच्यान भरपाचे, तेका लागून आमी हें घेवन येयल्या. हाजे पयलीं मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें न्हू भरनाका म्हणून, तेजेर तुमकां कितें उलोवपाचें आसा? मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें भरनाका म्हणून सांगलेलें, पूण तेजेर डिपार्टमेंटान कितें तरी सांगपाक जाय आसलें आमकां, डिपार्टमेंटूय कांयच सांगना. सादारण कितलेशें बील आयलां आतां तुमकां? 20,000 कितले म्हयन्याचे? 3 महिन्याचे, डिसेंबर टू मार्च. डिसेंबर टू मार्च 3 महिन्याचे 20,000. सो जे सरकारान सांगले की 16,000 लिटर पर्यंत जे फ्री उदक आसा, कळ्ळें? तेजे तुमचें कितें आसा? सरकारान सांगलेले 16,000 लिटर फ्री आसा म्हणून, तेजी वयर जी टॅरीफ लायल्या ती आमकां मान्य ना. ती तेका लागून लोकांची बिलां परत वाडून येयल्या. युनिट वाडल्या, युनिट कशें वाडल्या म्हणटा तेंच समजना. तो एक सस्पिशियस हें आहा, युनिट कशें वाडल्या म्हणजे म्हाजे म्हयन्यात 30 युनिट येताले, ते 70 येयल्या, म्हणजे ऑलमोस्ट डबल जाल्या. ते कशें जावंक शकता हेजी मातशी इन्क्वायरी करची. तुजें नांव सांग. शिला नायक. आज तुमी हांगा आयल्या पळय, बिलां लागून आयला. बिलां म्हणल्यार बील न्ही खूब वाडोवन दिलां. आमगे गरीब स्थिती आसा, सगळे लोक गरीब स्थिती आसात. लोक घरांत आसा, दादले बायला घरांत आसा. आनी बील आमी कशी भरतली? थोडे एक म्हणल्यार हरकत ना, 1,000 रुमां सुद्दां 4-5,000 आयलात, 14,000 आयलात. एक एकट्या रुमाच्या 4-4,000 कशी भरतली? तुमकां कितले आयला? आमकां आयला 20 काय 14,000 आयला. पयलीं कितले येताले? पयलीं आमकां येताले 1,500 जावं 500 नाल्यार 1,000. बील वाडल्या कितले म्हयन्याच्यान? बील वाडल्या पळय न्ही, कितले म्हयने जाले वाडले? आतां 3 महिन्याकच बील वाडयला. पयलीं आमकां बील बरें येतालें, 3 महिन्या बील मातशें वाडून आयला. आमी आयल्या उदका बिलां लागून आयल्या, कित्याक हे युनिट सगळें वाडिल्लें आसा. आनी ही गरीब परिस्थिती लागून आमच्यान भरपा जायना. आमी 4 महिन्याक बील एक बराबर दिता, तें आमच्यान भरपा जायना. आमकां 1 महिन्यान बील दिवपा जाय, तें आमी कशें करून भरूं शकता. आनी कमी करपा जाय, हें आमगे वाडलें आसा. ही गरीब परिस्थिती आसा, लोक कामां धंद्या ना, सगळे बेकार आहात. तेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेणी मातशें आमचे कडेन आमचेर एक उपकार करचो. आनी आमकां सगळ्यांक आतां आमी मोर्चा घेवन आयला, तेजें कितें तरी थोडक्यो कितें काडचो आनी आमचें समाधान करचो मोर्चा घेवन आयला.